Hello and welcome to Ingwa News. I am Tanu. Let's begin with today's news update. In a shocking incident that has left the community in disbelief, Walroy Dias, a 26-year-old resident of Moira, was viciously assaulted this afternoon. The confrontation occurred at Moira Panchayat when the bikes of the accused and the victim collided, leading to heated argument. The situation escalated rapidly as the accused began to physically assault Dias, resulting in severe injuries. The assailant fled the scene, leaving behind a trail of violence. The case was filed based on complaint by Simon Milgris Dias. मोठ्या पंचायती लक्षात घरावे चालू माझ्या आणि ते पंचायतीचे पयली आरो उदक भरले आणि तो कोण आसलो तो उदक सेव करपाक म्हाज्या सायडीन येयलो आनी हांव म्हाज्या सायडीन आसलो फकत म्हाजो हातचो आनी तो हातचो डॅश जालो आनी कांयच जावंक ना तो फुडें गेलो रावलो हांव फुडें वचून रावलो तो टर्न येयलो कितें जालां काय म्हणून रावलो हांवें ताका विचारलें कितें जालां इतलेंच इशू ताणें हात उगलपाक पयलीं स्टार्ट केलो आनी हांव पयलीं मूठ मारली आनी मागीर ताणें हांवें म्हाका सेव करपाक लागून हांवें हात घातलो तेन्ना हांगा 2-3 मुठे घातल्यो 3 स्टिचीस पडले ताका तूं खंयसून येताले पयलो हांव घरा वयतालो म्हाज्या तुज्या घरा वयताले मयड्यात तो मयड्यासून मेन रोडाक भायर येतालो पंचायती लागच्यान तो भायर येतालो हांव पंचायती लागच्यान भितर वयतालो इंटरनल रोडाक ओके सो ती तुजो आरसो त्याच्या आरशाक लागली गाडयेक आनी काय ना तो पडोंक ना हांव पडोंक ना कांयच जावंक ना तो रावलो हांव रावलो फकत तो टर्न मारून येयला आनी हेजे नंतर स्टार्ट जालें तो मागीर जेन्ना आरसो लागलो तेन्ना तो टर्न मारून येयलो टर्न मारून तो येयला आनी तुका डायरेक्ट आर्ग्युमेंट करूंक लागलो आर्ग्युमेंट हांवें तरी जालें तूं न्ही उलयता तूं म्हाज्या सायडीन येयला इतलें जालें आनी मारामारी स्टार्ट केली ओके सो तेणें काडली तें मारली मूठ कित्याक मारली हांगासर मारली तेणें मूठ मारली मूठ हांगासर मारली आनी हांगासर मागीर तेणें हांवें सेव करपाक लागून हांवें हात घातलो तेन्ना हांगासर 3 स्टिचीस घातल्या मोदी कितें तरी लागला म्हाका म्हणल्यार तेका गाडयेन बायकान येतालो फकत बायक टाच जाली ताणें सांगलें कितें जालां इतल्यार न्ही तेका मारूंक कमेंट केलो मारूंक म्हणजे डॉक्टर आडावकूय आयले तेणी पूण कोहोच आयकना जालो खंयतरी कोण शॉपालो तो आडाक आयलो बायलां आयली आडावपाक पूण कोहोच आयकना जालो हे तकली फोडून उडयली हें पडलां आतां आमकां सद्याक हांगा बांबोली आतां म्हापसा डिस्ट्रिक्टान हाडला पूण ताका आतां सिटी स्कॅन बांबोली हांगा हाडूंक जाय हांगा तेजी हे सुविधा ना ओके कोण वळखीचो बीन आसलो कोण कितें कॉल त्याच वाड्या वयलो ओके नेमके मेन रिजन फक्त गाडी लागली लागल्यात म्हणून बायक पडोंक ना कोण ना आरसो टाक जालो कितें घेवन मारला ताका तेजेर आतां हय जावपाक हातान मारूंक ना आनी कितें तरी फातर बीन मारला आसतलो जाल्यार हे स्टिचीस पडना हातान मारी जाल्यार कशें पडटलें पुलीस कंप्लेन केलें दिलें लेटर ताका बांबोली व्हरोन हें करूं पुलीस कंप्लेन केलें तुमी पुलीस कंप्लेन केलें एकलोच आसलो तो कोण तो हय एकटोच आसलो खूब वाड्याक अरेस्ट करून दवरपाचो जाल्यार फुडें आनी कोणाक तरी मारतलो तेन्ना हांव मेवतलो ताका म्हाका मारूंक आहा आतां हेका मारला कोण कांय करना म्हणटलो फाल्यां हांव मेवतलो आनी कोण भुरगे मेवतले मारीत रावतलो म्हणजे गुंडा जालो मयड्याचो गुंडा तो जालो न्ही म्हाका मारीत आहा जाल्यार आडायरे बायलां आडायतात न्ही ताका हे आयकना सगळो थंयचो वाड्या वयलो लोकूय येयलो हाडोवपाक ताका तरी तेन्ना नासलो तो पळोवलो थंयसरलो नमस्कार परत एक नवी अपडेट घेऊन हांव तुमच्या मुखार येयलेलो आसा आमकां अशें कळून येयला की मयड्या पंचायती कडेन एक एसॉल्ट जाल्ल्याची खबर सध्या समोर येयली ह्या एसॉल्टाची अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की मयड्या कालिजर वाडो रावपी वेलरॉय डायस हो भुरगो आपल्या घरा कडेन वयतालो एक्टिवा स्कुटरीचेर तर समोरसून फॉर्च्युनर बायक जी आसा ही घेवन पुरुषोत्तम वेरेकर हो भुरगो रावपी मयड्या आताफोंड हांगासरलो हो ऑपोजीट सायडीक येतालो जेन्ना दोगूय लागीं पावले तेन्ना तेंचे गाडयेचे जे आरशे आहात पळय ते एकामेकाक लागले एकामेकाक लागना फुडें तेंच्या भितर आर्ग्युमेंट जालो तेंच्या भितर काही तोंडाक तोंड जाले आणि हो तोंडाक तोंड त्यांचे इतले हेचेर पावले की ते हाता पायचेरूय पावलेले आसा पुरुषोत्तम वेरेकर जो आसा त्याने थेट काढली ती मूठ त्याच्या तोंडाचेर मारलेली आसा आणि तोंडाचेर मूठ मारल्या कारणान त्याच्या तकलेचेरूय काही वार केल्ले आसात दोगूय जाण एकामेका वांगडा झगडपाक लागले तेन्ना वेलरॉय डायस जो आसा हो हेतून इंजर्ड जाल्लो आसा इंजर्ड जाल्ल्या कारणान थंयसर ही झगडी लोकलांनी पळयली आणि लोकल थंय त्याच्या मदतीक धांवन येयलेले आसा
त्याच प्रमाणे ते वेलरॉय डायसाचे जे काही फ्रेंड आसा पळय ते थंय पावले आनी त्याका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर व्हेल्लो आसा। उपचार ताचो चालू असताना डॉक्टरांनी त्याका तकलेक मार लागला आनी काही स्टिचीसय तकलेक पडला आनी दोळ्याकूय मार लागल्या कारणान त्याका जीएमसीन सिटी स्कॅना खातीर व्हेल्लो आसा। ह्या हेचेर म्हापसा पुलिसांक जेन्ना कळ्ळें तेन्ना म्हापसा पुलिसांनी ह्या हेचेर कंप्लेन रजिस्टर सध्या केल्ली आसा आनी त्याच प्रमाणे दोगूय कंप्लेंटाची काउंटर कंप्लेनी घेतलेली आसा। म्हापसा पुलीस ह्या हेचेर सध्या तपास करीत आसात। जितले अपडेट आमकां ह्या एसॉल्टा बद्दल मेळत रावतले तितले अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले। पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव सायप्रसाद कुबडे, मोयड्याच्यान।